आड्यान पोरसूं खाल्लें वा राखण्यान घर मोडलें अश्यो ओपारी आसात. ताजो अणभव काल खांडेपारच्या एका एक्टिविस्टाक आयलो. एका पुलीस कॉन्स्टेबलान रॉंग सायडीन येवन राखणे वणत मोडून संदीप पारकराच्या घरार गाडी ठोकली. ताच्या विरोधात खर कारवाय करची अशें पारकरान मुख्यमंत्र्या कडेन मागला, नाजाल्यार कोर्टान वचपाची तयारी दवरल्या. खांडेपारचो एक्टिविस्ट आनी वेवसायी संदीप पारकाराचें घर ओपा जंक्शनाचेर आसा. रस्तो घराक तेंकून आसा. घर आनी रस्त्या मदीं राखणे वणत आसा. काल सांजे 3:30 सुमार वेगान आयिल्ली हुंडाय पारकराल्या घराचे वण्टीचेर हाडून ठोकली. वणत मोडून कार घरात घुसली, पूण ताची फामिली रांदपाची कुडीत आसली म्हूण वाटावली. कार फोंडें सावन खांडेपारचे दिकेन वताली. कार ठोकपी पुलीस कॉन्स्टेबल. कारीक टिंटेड ग्लास आसात, पॉल्युशन सर्टिफिकेट ना, इन्शुरन्स सोंपला. तो पियोन वा ड्रग्स घेवन कार चलयतालो काय कितें हाची चवकशी जावची, पारकारान मागला. आता तुम्ही पळयता आसतले, आज 3:30 वरांचेर एक कार येयली, हुंडय i20, आनी तितूर एकलो पुलीस कॉन्स्टेबल ती गाडी चलयतालो. तो राजभवनान कामाक आसता, आशिष सातोडकर नांव तेजें. आनी एक म्हणजे वायलेशन तेजें, तेज्या गाडयेक पोल्युशन सर्टिफिकेट ना, टिंटेड ग्लास आशिल्ले आनी तिसरें म्हणजे तेगेले इन्शुरन्स आसा ते 7 मे 2020 काबार जाला. हे पुलीस जावन इतलें वायलेशन करता, हेजेर एक्चुली सामकी स्ट्रीक एक्शन जावपाची गरज आसा. असले मनीस टर्मिनेट करपाची गरज आसा, कित्याक आज तेणे जे आमच्या घराक जे डॅमेज केल्या पळय न्ही, हे ड्यू टू नेग्लिजन्स. इतलो रफ ड्रायव्हिंग तेगेलें आशिल्लें. आतां ताका मेडिकल टेस्टिंगाक व्हेला. म्हाका डावट आसा, एक तर तो ड्रग्स घेतलो आसतलो, नाजाल्यार पिला तरी आसतलो, कित्याक नॉर्मल मनीस इतलो हिट करूंक शकना घराक. तेगेलो ब्रेकार म्हणटा तो पांय नाशिल्लो आनी जेन्ना आमी घरांतल्यान धांवन येयली तेन्ना पळयत जाल्यार ताका कितें जालां तेंच खबर नाशिल्लें, तो शुद्धरूच नाशिल्लो. संदीप सांगता, आदी त्या कॉन्स्टेबलान कॉम्प्रोमायजाची भाशा केली, पूण उपरांत काकू करपाक लागलो. ताचे बरोबर आयिल्ल्यांनी गाडयेच्यो नंबर प्लेटी काडून उडयल्यो. हाचे वयल्यान तो कितें तरी गुड्डू लुसांव करपाक सोदता अशें म्हज्या लक्षांत आयलें, पारकर सांगता. अशा येरादारीचे नेम मोडपी पुलिसांक खात्यांतल्यान काडून उडोवचें अशें पारकरान मागलांच, पूण ताका कोर्टात खेचतलो अशें सांगलां. आयकात. हांवें पुलीस कंप्लेन केली न्ही. पुलिसांक म्हटलें, म्हाका तेजेर दुबाव आसा पिला बीन जाल्यार म्हूण. ताका म्हटलें, मेडिकलाक व्हरचो. आतां फुडें फाल्यां कळटलें, मेडिकल रिपोर्ट कळ्ळो की. पूण तेजें हें वायलेशन जें आसा, विदावट इन्शुरन्स चलयता. आज फाल्यां ह्या हांगा जर आमच्या घरान जर कोण जर मेल्लो जाल्यार कोण जबाबदार आशिल्लो? दोन दोन वर्सां विदावट इन्शुरन्स गाडी चलयता, तो बीन एक पुलीसमॅन. जो रखवाला आसा तोच वायलेटर जाला हांगा सद्या. तेका लागून असल्यांक जॉबाक दवरून फायदो कांयच ना. हेंकां सस्पेंड न्ही, हेंकां टर्मिनेट करपाची गरज आसा. पुलीस म्हणजे डिसिप्लीन आसपा जाय, हांगा डिसिप्लीन कांय ना. म्हाजी मातशी चूक जाली, तेणें म्हाका प्रॉमीस केलें की आपल्या कडेन चूक जाली, आपल्या कडेन इन्शुरन्स बीन कांय ना, आपूण त्रासान पडटलो, आपूण पुलीस कामाक आसा म्हणून. हांवें ताका ह्युमॅनिटेरियन ग्राउंड हांव ओके म्हटलें, तूं म्हाजी कंपन्सेशन करून दिता? तो म्हणपाक, आपूण सगळें करून दिता. आनी मागीर सात आठ जाणांक घेवन येयलो आनी आपूण म्हणपाक, इतलें करूंक शकना, हेजे पयलें जस्ट टचअप वर्क करूंक शकता म्हणून. हांवें ते लास्टाक पुलीस कंप्लेन रजिस्टर करपाची केली. आनी दुसरे तेज्या बरोबर जे येयल्ले तेंच्या नंबर प्लेटी दोनी आशिल्ल्यो, त्यो सगळ्यो ब्रेक डावन करून वयर काजीनी काडून उडयल्यो. कितें म्हणजे तेंचो कितें एजंडा आशिल्लो खबर ना म्हाका. पयलीं कॉम्प्रोमायजाची भाशा केली आनी मागीर म्हणपाक, आपूण तें करूंक शकना. ओके फायन म्हटलें हांव, म्हणलें कंप्लेन रजिस्टर करता. आतां ताका मेडिकल टेस्टिंगा लागून व्हेल्लो आसा. आनी म्हाजे स्पेशली आमचे सीएम, जेजे कडेन होम मिनिस्टर पद आसा, बाब प्रमोद सावंत, हेका हांव रिक्वेस्ट करता की असले निश्काळजीपणा तुमच्या पुलीस डिपार्टमेंटान दवरूं नाका. हे लोकांक त्रासान घालपी मनीस. कितें दुसरें, हांव आयजीपीक सुद्दां लेटर करपाचो आसा आनी आतां म्हाका रिपोर्ट गावलो की हांव ते कोर्टानूय घालपाचो आसा. हांव तेजेर एक्शन घेतलो, कित्याक हे ट्राफीक नोसन्स करणारे मनीस. हे इतले तेंचे नेग्लिजन्स आसा. टिंटेड ग्लास जे बॅन आसा, हो पुलीस जावन टिंटेड गाडी चलयता. इन्शुरन्स जे सगळ्यांनी अप टू डेट करप आसता, हेजी 2 वर्सांनी इन्शुरन्स भरलेले ना. तेका लागून इतलें व्हायोलेशन आसा, तेजेर हांव एक्शन घेतलो. गाडी मारले तेणे रॉंग सायडीन आसा न्ही? हय, एक्चुली तो ती सायडी वचपा जाय, तेणे ही सायडी येवन मारला. आनी थंय म्हाज्या बाबान एक 20 वर्सां पयलीं थंय रिटेनिंग वॉल बांदलेली, घराचेर गाडी बीन पडत म्हणून. ती रिटेनिंग वॉल मोडून तेणे घराची मेन वॉल जी आसा, जी जवळ जवळ मिटर भर आसा, ती कॉलेप्स जाल्ली आहा फूल. गोवा 365 खातीर खांडेपारच्यान कृष्णा नायक.